सांगे मतदारसंघ म्हणत जाल्यार जे तुम्ही आमदार आसात ते कशें जाले तुमकां यू आर सॅटिस्फायड कितें जालें? सांगे मतदारसंघाक सगळी 21,000 वोटींग जाल्ले, तातूंतले 14,000 आमकां पडल्या. सो आनी आमकां सांग्यार भितर 1/3 पॉप्युलेशन ऑफ सांगे म्हणजे वोटर्स आसात ते मायनॉरिटीज आसात. आनी त्या वतान म्हाका दिसता की आमचे जे हें केल्लें आमी अपेक्षा करताले मायनॉरिटीजाचे, पूण ते कांय प्रमाणान जालें ना. म्हणून आमी म्हणलेले 8,000, पूण सादारण ते आमी 6,000क तेंकतात. आपण 5,500 आमकां हातूंतल्यान EVMांतल्यान जाल्ले आसात. आनी बाकीचे आमचे जे गव्हर्मेंट जावं बॅलट आसात ती आमकां अजून आयले ना. तशें पळयलें जर जायत आमी सादारण ते 6,000क तेंकतात. पूण म्हाका दिसता की आमी जे अदरवायज म्हणलेलें आसा की सांगे मतदारसंघान अपेक्षा भंग केलो ना. सांगे मतदारसंघान एज कम्पेर्ड टू अदर पार्ट्स ऑफ म्हणजे सावथ गोवा थंय पयलें जर जायत जाल्यार सांगे मतदारसंघान खूब बरें काम केल्लें आसा. आमकां अजून आनी 2,000 वोट्स येवपाचे. ताजेर आमी एनालिसीस करतात की कित्याक लागून आयले ना ती, पूण पळयता आमी. कारण तातूंतल्यान आमकां जे RG आसा फॅक्टर ताणी आमची 1,000 आमी पळयलें जर जायत जाल्यार आमकां म्युनिसिपालिटीक मायनॉरिटी आसात त्या म्युनिसिपालिटीन RGन परफॉर्मन्स कांयच केलें ना. वेरेज जे विलेज पंचायत आसात त्यो मेजॉरिटीन डॉमिनेटेड आसा, हिंदू डॉमिनेटेड आसा. त्या हातूंत भितर RGन वोट्स काडली. सो तो एक अभ्यास करपाक जाय आमकां. आनी तातूंतल्यान सो RGन मातशी तुमची वोटां हाल्ली तर RGन सादारण ते आमकां 1,000 वोट्सांक लॉस केल्लो आसा. पूण तरी आसतना पळयतलें कशें केलें. एंटी पार्टी एक्टिविटीज जाली हांव ताजेर कमेंट करना. म्हजो रिपोर्ट हांवें आमच्या सरकारा कडेन दिल्ले आसा. ऑलरेडी दिलो? हय, आमी सांगलें आसा अध्यक्षाक आनी कितें. ताजेर कांय ना. म्हणजे निवडणूक आयली, एंटी पार्टी आनी बाकीच्यो त्यो सगळ्यो जातल्यो एक्टिविटीज. सुभाष फळदेसाय मुखार वचपाक जायना जावं बाकीचें कितें आसा न्ही त्यो जातल्यो. ताका व्हडलोसो फरक पडलो ना आमकां. सादारण 1,000-1,500. पूण हे कोण एंटी पार्टी एक्टिविटीज करता ते लोकसभा करता सुभाषाकूच टार्गेट करपाक? ना कितें आसा, सुभाष फळदेसाय मुखार वता न्ही. ताच्या मतदारसंघान भितर इतकी मोठी लीड मेळ्ळी जर जायत जाल्यार प्रॉब्लम जाता आसतलें. आनी म्हाका ताजेर फोकस करपाचें नाच. एंटी पार्टी एक्टिविटी ताजेर आमी करतले. निवडणुका आयले नंतर प्रत्येक जण आपल्या परीन काम करतलो. आनीक पार्टी आसा एनालायज करपा खातीर. ना पूण फाटल्या दिसांनी जे भशेन तुमी कवलेकराक टार्गेट केल्ले तेंचे हें म्हाका केलें. ताजेर कांय कॉमेंट करपाचें ना. कितें जालां न्ही, रिजल्ट्स बरे आयिल्ले आसात. आनी ह्या परिस्थितीन भितर तुमी पळयलें जर जायत जाल्यार इन अ कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर 30% मायनॉरिटी वोटर्स आसा. 30%च्या वयर मायनॉरिटी वोटर्स आसा. 1/3 मायनॉरिटीज आसात. तातूंत भितर 2/3 रिमेनींग 2/3 21तले आमकां 14 आयले. प्रोपोर्शनेट आयले न्ही आमकां जे प्रोपोर्शनेट आसा पळय न्ही ते आमकां आयिल्ले आसा. सादारण ते 6,000 आमकां लीड मेळटा. 14,000 वोटर्स वोटींग जाता आमकां. बिकॉज हांव निवडून आयिल्लो 1,500 आनी ह्या फावटीक आयले ते 6,000 म्हणजे 4 पटींनी आमी लीड दिली अशें जालें ना. सो वाडले वयल्यान. हय, हांव 1,500 मतांनी निवडून आयिल्लो आसा. आनीक लोकसभेक आमी 4,000 म्हणजे 6,000 वोट्स आयली. म्हणटकच निश्चितपणान खूब मोठे 4 पटींनी लीड वाडयिल्ली आसा. ओके, थँक्यू.